Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळ्या आमी आमची नदर या जेजूचेर दवरुया. रोमकारांचो 5वा विस्फोर 8वी वोड आमकां म्हणटा, पूण आमी अजून पातकी आसल्याव तेन्ना क्रिस्त आमचे पासत मेलो आनी अशें देवान आपूण आमचो मोग करता म्हूण दाखयलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. ताच्या मरणाक लागून आतां आमी देवाक मानवलोली जाल्याव म्हणटूच अदिकूच देव आमकां आपल्या कोराडायेंतली निवारतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. मोगाच्या बाबडो देवाचे उतर आमी आयकता. मन बदलपाचेर खेरीतपणी ह्या प्राचीत काळान आमी आसा आनी मन बदलप म्हणल्यार कितें, जिवीत बदलप म्हणल्यार कितें हाचेर आमी नियाळ करतले. ही क्रिस्माची भुरगीं मुखार आसा ती. वेरी गूड. ओके. खुशेन येयल्यात न्हू. बरें दिसलें तुमकां पळोवन. बरें दिसलें. प्रेज द लॉर्ड. सो मोगाच्या बाबड्यांत ह्या रेतिरांतल्यान देव आमी अदीक देवाक लागीं सरूंक प्रयत्न करतले. घडये पातक करून आमी देवा सरशिल्लीं पयस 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 पावले आनी ह्या रेतिरांतल्यान अदीक आमी देवाक लागीं येवंक प्रयत्न करतले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कितल्या जाणांक न्हिदूंक जाय आतां बरात? न्हिदूंक जाय कोणाक? न्हिदूंक आतां न्हिदूंक जाय. हां सारकें आयकात. हय, कितल्या जाणांक न्हिदूंक जाय? तुमकां भुरग्यांक न्हिदूंक जाय? हां, कोणाक नाका न्हू? कोणाक न्हिद येवची ना भिया नाकात. तर देवाचें उतर आमी आयकुया. जिवीत बदलप म्हणल्यार कितें? मन बदलप म्हणल्यार कितें? हां, जिविताची नवसरणी आनी कितें? बाबा सांगात, तुमी सांगात. जिवीत बदलप म्हणल्यार कितें? मन बदलप, जिवीत चेंज युअर लायफ म्हणल्यार कितें? बरें कुमसार जावप. जिवीत बदलप म्हणल्यार कितें? भुरग्यांक तुमी सांगात. वॉट इज द मिनींग ऑफ चेंजिंग युअर लायफ? रिपेंटन्स. वी कॉल इट अ रिपेंटन्स. वॉट इज द मिनींग ऑफ रिपेंटन्स? मन बदलप, जिवीत बदलप. कितें दिसता तुमकां? कोणूय सांगात. या टेल टेल. नो प्रॉब्लम. वेदर इट्स अ रॉंग ओ करेक्ट आन्सर. टेल बाबा टेल. या सांग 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 सांग. कांय जायना. सांग. तुका तुका सांगता. हय सांग. रिपेंटन्स. टेल. हां, रिस्टार्ट. वाव. क्लॅप मारा ताका मोठ्यान सगळीं. रिस्टार्ट. रिस्टार्ट. ब्युटिफूल. उलयात न्हू. हांव तुमच्या भाशेन भुरगो मुगो. म्हाका 4 भुरगीं आहा म्हूण. आयकात. हां, रिस्टार्ट. बरें उतर. हां, रिस्टार्ट म्हणटा तेजेरूच रिपेंटन्स जाता. रिस्टार्ट म्हणल्यार पयली स्टार्ट मारलेली गाडी खूंय मारलेली स्टार्ट गाडी? बावतिजमान स्टार्ट मारलेली गाडी. मागीर पातकाक लागून गाडी बंद पडली. आतां आमी रिस्टार्ट करता. रिस्टार्ट मिन्स अगेन वी आर बिकमिंग होली फॉर द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आयकात. हां, आयज पयले सुवातेर हें वाचचे आदीं तुमची सोबीत इगोर्ज पळोवन तोखणाय करता. तुमच्या फादराचें नांव कितें? लेझली. लेझली. काय बरी सोबीत ताणें इगोर्ज केल्या. सोद्दां येवन आमी थिंगा हॉलान करताल्या. आयज ही कोश्ट करून आटा बिटे काडून घाम मारून तुमच्या पाद्रीन इगोर्ज केल्या. मोठ्यान ताळयो मारात ताका. सच अ ब्युटिफूल चर्च. भायर रावन खुशाल जालो. म्हाका तांणी सांगूंक ना आयज न्यू इगोर्जेन टॉक दिता म्हणून. बरें दिसलें पळोवन थिंगा ब्युटिफूल चर्च. प्रेज द लॉर्ड. पिणगेचे पिणगेक तुमकां येतली. ह्या जाग्यार मोरणां, काजरां, सोमोरोम जातले. प्रेज द लॉर्ड. आनी लेझली फादर केलोलें कांयच घेवन वेचो ना, पूण सगळें तुमकां दिवन वेतलो. तुमचे पिणगेक इगोर्ज उत्तली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. दोयाल मोवाळ काळजाचो बापूय. आनिकूय ताणें सांगलें, कोणेकल्याक उंचाक 2 पूत आसले आनी तांच्या मदल्या धाकट्यान बापायक अशें म्हणलें, बापा, म्हाका पडटा तो दायजाचो वांटो म्हाका काडून दी. आनी ताणें तांकां दायज वांटून दिली. आनी थोड्या दिसां भितर धाकट्या पुतान आपणाचें आसलें तितलेंय एकठांय केलें आनी घरांतलो भायर सरून तो एका पयशिल्ल्या गांवांत गेलो. आनी थंय मस्तें जिवीत जिवन ताणें आपली गिरेस्तकायेची वाट लायली. आनी ताणें सगळें ओगडावन उडयतच त्या गांवांत एक खोर बूक पडली
आनी तोय अडचणीक सांपडलो. तेन्ना वचून तो त्या गांवांतल्या कोण एकल्यागेर चाकरेक रावलो आनी ताणें ताका आपल्या शेतान दुकरां चोरूंक धाडलो. आनी दुकरां खातात त्यो सांगोतोरी खावन आपलें पोट भरूंक ताका खुशी येताली, कित्याक कोण ताका जेवंक दिनासलो. शेकी चोयरनांत येवन ताणें म्हणलें, कितल्या दिसवड्याचे मानाई म्हज्या बापायच्या घरांत नाका पुरो सोर जेवून खावून आसात आनी हांव भुकेन मोरतां. तर हांव उठून म्हज्या बापायशी वेतलो, ताका म्हणटलो, बापा, हांवें स्वर्गाचेर तुजेर आड पातोक केला. म्हाका तुजो पूत म्हणूंक आनीक म्हाका फावना. तुज्या मानायांतलो कसो म्हाका दवर. आनी तो उठून आपल्या बापायशी गेलो. पयसूच आसतना ताच्या बापायन ताका देखलो आनी ताचे काळी चुरचुरली आनी धांवून वचून ताणें ताका वेंग मारली. ताचे उमे घेयत रावलो. पुतान ताका म्हणलें, बापा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आड पातोक केला. म्हाका तुजो पूत म्हणूंक आनीक म्हाका फावना. तेन्ना बापायन आपल्या चाकरांक सांगलें, बोऱ्यांतलें बोरी एक वस्त्र वेगीच्या वेगी हाडून ताका न्हेसयात. ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक वाडो घालात. गुडगुडीत पाडकुलो हाडून मारात. जेवण करुया आनी बरें बरें खावन पिवन खुशाल जावया, कित्याक हो म्हजो पूत मेलोलो तो नव्यान जिवन जाला, सांडलो तो परत मेळ्ळा. आनी तांणी जेवूंक सुरू केलें. देवाचें उतोरी. सगळीं बसुया. भुरग्यांनी बेगीन बेगीन जबाब दिवचो. पूत गेलो आनी कसलें जिवीत जियेलो सांगात. उरलें आतां भिनाकात. म्हाका हांव फुटबॉल खेळटा, म्हजे भुरगे आहा 2 जाण, तेय फुटबॉल खेळटा. तुमच्या भाशेन नॉर्मल मनीस हांव, भिनाका. तेणें कितें केलें, मस्तें जिवीत कितें केलें ताणें, बापायचें सगळें घेतलें आनी गेलो. आनी कितें कसलें जिवीत जियेलो, बरें जिवीत वायट जिवीत? वायट जिवीत, मस्तें जिवीत. वायट जिवीत म्हणल्यार कितें कितें केलें ताणें आपली हे दुडू घेवन सांगात. कितें कितें केलें ताणें? हय, ओगडायलें. नायकिणी बराबर म्हणजे प्रॉस्टिट्यूटा बराबर तो न्हिदूंक गेलो. गडीत जुगार खेळलो. सगळी गिरेस्तकाय ताणें काबार केली मस्तें जिवीत जिवन. आनी असल्या वेळार खंय काम करूंक लागलो तो? खंय काम करतालो तो मागीर? खंय काम करतालो बाबा? सांगात रे भुरगीं सांगात. खंय काम करतालो? भुरगीं सांगात खंय काम करतालो? वेर ही वॉज वर्किंग? हय, कोणा फुड्यान? सारकें दुकरांक पळयतालो. दुकरांक. आनी दुकरांक कितें खाताली? तुमी आंबे खायले नाय आसा न्ही? केणी खायले नाय? केणी खायन तुमी साल खाताय? साल कितें कोताय? भायर मारतात. आंब्याच्यो साल्यो कितें कोत्ता? भायर मारता. दुकरां ती सोल्लां त्यो साल्यो तो खावन त्या सोल्लांचे आंब्याचे मातशें उत्ता न्हू, की हांव तो पोट भरपाक सोदतालो. पूण दुकरां ताका सोंडी मारून भायर मारता, ती म्हाका खावपा जाय म्हूण. पातकां नासलेलो मनीस हे भाशेन कोश्टवता. ही कुडीचें ताचें पातोक. पूण ताणें पातकां नासतना कितें केलें? बरें काम कितें केलें ताणें? कोण सांगतलो? कितें बरें काम केलें ताणें? तो सोयरानान येवन उठलो. सगळीं म्हणटात सोयरानान येवन उठलो. आवय तुम सारकें म्हणून मेळटा. सारकें हिंग बसयले दिसताय. हांव म्युजियमा येयल्लें दिसता आज. एवरीडे रेती रावयता. सगळे कडेन आतां परतून आनीक दोगां भाशा उलय रे बाबा. नाल्यार म्हाका भिरांत वता म्हजीच. हांव धांव मारता सोटा आनी समतो बॅग घेवन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्या बाबड्यान तो सोयरानान येयलो आनी तो उठलो. कितें करूंक उठलो? आपल्या बापायशी वचपाक, आपलें बरें जिवीत सुरू करपाक. आनी बापाय लागीं ताणें बोगसोणें मागलें. आयज जरी तर आमी सगळीं आसा गॅरेक्टाय जालोलीं गांवची भाव भयणां पातकान आसा जाल्यार एक वस्त करूंक आमी हांगा आयल्यात. आनी ती म्हळ्यार परतून उठपाक. वी हॅव टू रायज अप अगेन. वी हॅव टू गो बॅक टू अवर फादर. आमचो सर्गीचो बाप आमकां रावता. परतून आमी केन्ना येतल्यात काय म्हूण. आयज जरी कसलेय पातकान आमी आसा, आमी क्रिजमाचो साक्रामेंत घेवची आसा भुरगीं. पवित्र आत्मा आमचेर येतलो.
जोरी तर पवित्र आत्मो आमच्या जिवितान जागोंक जाय, प्रोग्रेसीव आसूंक जाय जाल्यार आमी पातोक ना म्हणूंक जाय. हांव तुमकां एक सांगता, इफ यू ऑल गिव अ चान्स टू द होली स्पिरीट टू वर्क इन युअर लायफ, यू ऑल विल बी द पावरफुल विटनस ऑन दीस अर्थ. तुमी व्हडलीं हातयारां जातल्यात. पूण जरी तर सैतानाचें आयकोन पातोक आमी करशात, पातकान आमी मरतले. आमच्या फुडाराचेर देवाचो आशिर्वाद बेसांव आमी नश्ट करतले. भुरगीं कशीं बरें शिकूंक आमच्यान जावचें ना, बरें वयर पावूंक जिवितान आमच्यान जावचें ना, कित्याक पातोक आमकां आडायतलें. सगळें हांव बारून प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मोगाच्या बाबड्यांनो, एक भाव जो कंप्युटराच्या कंपनीन काम करतालो आनी कंप्युटराच्या कंपनीन काम म्हणजे एक कंपनीन काम करतालो कंप्युटराचेर, लॅपटॉपाचेर. घरा येवन तो लॅपटॉप उजार करतालो. हे भाशेन जेन्ना ताचो वावर कंप्युटराचेर आसलेलो, हो भाव ह्या कंप्युटराचेर जायतें वायट पळोवंक लागता. पोजडी चित्रां पळयता, ब्लू फिल्म्स पळयता आनी ताच्या मनाचेर हे सगळो वायट प्रभाव जाता. असल्या वेळार निराशीपणान सापडून हो भाव एका रेतीराक येता. रेतीराक येवन एका याज्ञीक भावाक तो मेळटा आनी याज्ञीक भाव ह्या भावाच्या तोंडाक पळयता, ताच्या दोळ्यान पळयता आनी म्हणटा, म्हज्या भावा, म्हाका तुज्या दोळ्यान दूख दिसची पडटा, म्हाका तुज्या दोळ्यान खोंत दिसची पडटा. आनी कित्याक लागून? तेन्ना हो भाव आपलें जिवीत ह्या याज्ञीक भावाक उक्तें करता आनी म्हणटा, म्हाका देवान बरो वावर दिल्लो, पूण ह्या वावरांतल्यान बरें करचे सुवातेर ह्या कंप्युटराचेर हांव 7 कामाक तावन येता घरा. 7 ते रातचे 2-3 मेरेन हांव असले व्हिडिओ डावनलोड करता आनी पोजडपणाची चित्रां पळयता आनी म्हजेच कुडीची भोग घेता, सीन ऑफ मास्टरबेशन करता, असो हो भाव ह्या याज्ञीक भावाक सांगता. तेन्ना हो भाव म्हणटा, भिये नाका, देव आसा. पूण कित्याक लागून हे निराशेपण तुज्या जिवितान भितर सरलां, हो याज्ञीक ताका प्रोश करता. आनी तेन्ना हो भाव आपलें जिवीत उक्तें करून सांगता, जेन्ना हे कंप्युटराचेर हांव पळयतालो, हे वायट म्हज्या जिवितान खावंक लागलें, हो वायटाचो किडो म्हाका खावंक लागलो आनी हांवें कोणा लागीं तरी बरी बूद घेवपाक हांव म्हज्या इश्टाक मेळोंक गेलो. हांवें म्हज्या इश्टाक म्हणलें, हें जें वायट हांव पळयतां म्हाका जिवाक बरें दिसना, हांवें कितें करचें? पूण ह्या इश्टान म्हाका वायट बूद दिली आनी म्हणली, दोळे कित्याक दिल्यात? सगळे लोक असलें पळयता, तुवें पळयल्यार कितें वायट आसा? आनी ह्या इश्टाची वायट बूद आयकून तो म्हणटा, कांय जायना म्हूण हांवें परतून असली पोजडी पिक्चरां पळोवंक सुरू केलीं आनी परतून म्हज्या जिवाक खावंक लागलीं. हांव गेलो आनी कोण तरी आनी एकल्या देवाच्या उतर पुरगोट्टेल्या भावाक, एक पास्टराक, प्रोटेस्टंट पास्टराक हांव मेवलो. जेन्ना हांवें विचारलें, हें कितें म्हज्या जिवितान जाता, सगळें दूख आयलां, शांती म्हाका ना, कितें हांव करूं? तेन्ना ह्या पास्टरानूय म्हाका असो जबाब दिलो की, बाबा पळय, तुजेर देवाचो शिराप आसा. कितें म्हणलें? ह्या पास्टरांनी ताका रॉंग बूद दिली. देवाचो शिराप, तूं इफेरनांत वेतलो, पूण देवाची काकळूत ताणें दाखोवंक ना. तो भाव म्हणूंक लागलो, आपूण आयलो घरा, पयलो भियेलो, 3-4 दीस हांवें लॅपटॉपाक हात लावंक ना, पूण परतून हांव त्याच पातकान पडलो. तो म्हणूंक लागलो, फादरान ताका सांगलें, पळय, पयली बूद दिलेल्या मनशान म्हणलें, कांय जायना पातकाक लागून. दुसऱ्यान बूद दिली, तुजें शिराप पडला. पूण ताणें उपरांत ह्या फादरान ताका सांगलें, पळय, ओ जेजू, तूं पातकी आसतना तुजे पासत मेला. मोठ्या ताळयो मारा त्या जेजूक. वेन यू वर स्टील सिनर्स, ही डायड फॉर यू. ह्या जेजूक पळय. ताणें ताका फुरीस दाखयलो, ह्या जेजूक पळय. आनी प्राचीत काळान तूं आसतना जेजू सरशी यो. हांव तुका खुशी आसा जाल्यार कुमसार करूंक तयार आसा. ह्या फादरान ताका बरें कुमसार केलें आनी कुमसार केल्या उपरांत ताका एप्सोलिसांव दिता आसतना म्हणलें, हांव तुजी सगळीं पातकां बोगशितां. ताणें आपले दोळे पोत्तून उक्ते गेले आनी ताणें म्हणलें, फादर, हांवें जायतीं पातकां केल्यात ह्या लॅपटॉपाचेर पळोवन, हांवें जायतीं पातकां केल्या. ताच्या उपरांत ओसोऱ्या सांगाताक जाल्यार हीं म्हजीं पातकां बोगसोता. ताणें म्हणलें, वय, जेजून तुजें शिराप, तुजें कोश्ट, तुजें पातक ह्या कुर्साचेर किडयलां. तो जेजूच्या नांवान हांव पाद्री कसो तुका हांव बोगशितां 100%. हो भाव कुशाल जालो आनी परतून आपल्या घरा गेलो. जे वायट तो पळयतालो लॅपटॉपाचेर
ताणें सॉफ्टवेअर इंजिनियरा काडून लॉक केलें, पोत्तून केन्नाच पळोवना जावं. आनी आतां हो भाव बरें काम करूंक लागलो. रस्त्याचेर गरीब आसा त्या गरिबांक जेवण दिवप, अनाथ आश्रमांत भेट करून जी कोण पिडेंत पडलेली आसा त्या भाव भयणांक मेळून देवाचें उतर सांगून तांकां घोटाय दिवंक आयज हो भाव जेजूक परगटूंक भोंवता. मोगाच्या भाव भयणांनो, आमी हिंगा एकठांय जालोलीं जायतीं भुरगीं आसात, वाडटलीं भुरगीं आसात. प्रेज द लॉर्ड. घोडे आमकांय दिसतलीं आमी असले पातक ह्या मोबायलाचेर ह्या लॅपटॉपाचेर आमी केलां आसतलीं. घोडे आमकां दिसता आमकां ह्या काणूकान कोण पळयना म्हूण. पूण मोगाच्या भाव भयणांनो, मोगाच्या तरणाट्यांनो, जेजू आमचो मोग करता. जेजूक नाका आमी पातकी कशी मेलोलीं. जेजूक जाय आमच्या जिवितांत जाय ती नवी बेसांवां हाडलोलीं. कितलेक आसा तुमी तें खबर ना? कितलेक आहा बाबा? SSC 10th 11th SSC रिजल्ट येयलो? सगळे पास जाले? तेका हुशार आहाय तुमी. आनी पेडे? प्रेज द लॉर्ड. सगळे SSC भुरगे? आनी थोडे 11th 9th 10th 11th 12th. प्रेज द लॉर्ड. सो मोगाच्या भाव भयणांनो, तरणाट्यांनो, आमी घोडे मोबायल उजार करता. जाय तो वेळ मोबायल, जितलो वेळ आमी त्या मोबायलाचेर रावता आमी त्या मोबायलाचो सोयतान आमकां गुलाम करता. म्हाकाय भुरगे आसात 2 जाण, मानोरा राय क्लबाक खेळटात. सालवांकारा लागीं ते पिड्ड्यार जाल्यात, मिन्स लायक सेकेंड येयल्यात ऑल गोवा. सेजा गोवाक जॉयन जाल्यात फुटबॉलाक. आयकात, वेळ दियात, सगळ्या कामाक वेळ दियात. स्पोर्ट्स, फुटबॉल खेळात, क्रिकेट खेळात, स्पोर्ट्स शिकात, आवय बापायक आदार दियात. आनी कितें करूंक जाता? घरांत साफ सफाई करात, गार्डनिंग करात. हे भाशेन तुमचो वेळ डिस्ट्रिब्यूट करात. सगळो वेळ जरी तर तुमी मोबायल घेवन त्या मोबायलान गेले जाल्यार तुमचे मानेक बँड येतले आनी तुमकां मागीर एक कारखान्यान व्हरोन तें बँड काडचें पडटलें. प्रेज द लॉर्ड. समजला? ही मान अशी वचोन मान चोकला वयतली, मागीर आराम घालून मान पुत्तून वयर काडूंक पडटली. प्रेज द लॉर्ड. मोबायल उजार करपाचो उणो करात. ह्या हॉलिडेयांनी मोबायल उजार करपाचो उणो करात. मोगाच्या भाव भयणांनो, आयज जायते फावटी आमची तरेकवार प्रश्नांक देव जाबाब दिना आमी म्हणटा. इजायास प्रवक्त्याचें पुस्तक 59 पयली वळ. ना सोडवून दिवंक सर्वेस्पराचो हात मोटवो जावंक ना, न्हय म्हूण ताचो कान आयकून बेरो जालो ना. जायते फावटी आमी म्हणटा देव आमच्या मागणेक कित्याक आयकना? आयकात सगळीं. तुमच्या अपराधांनी तुमकां आनी देवाक दोशी करतलीं एक पाताळ रचून हाडला. कितें म्हणलां? कित्याक लागून पाताळ रचून हाडला? आमच्या अपराध, आमच्या पातकाक लागून. तुमच्या पातकाक लागून तो तुमचें आपलें दर्शन दिना आनी तुमची प्रार्थना आयकना. 3री वळ. कारण रगत विकारून तुमचे हात जाल्यात मेळे आनी तुमच्या बोटांक तुमच्या नोश्टेपणाचो चिखलांतलो आसात. तुमच्या ओठांतल्यो भायर सरतात फोटी लोबाड्यो आनी खोटेपण पसरून सुरसुरतात तुमच्यो जिबो. एके भाशेन देवाचें उतर आमकां सांगता इजायास प्रवक्त्याचें पुस्तक 59 पयली वळ. आयज आमी रेतीराक ह्या जाग्यार आयल्यात ती, पूण आमची जायतीं कामां जावचीं आसात. कोणाक भायर वचोंक जाय, कोणाचें वावर धंदो, कोणाचें शेत निवपाचें आसा, जायतें आसा. सर्वेस्पर देव म्हणटा पातक एक आडकोड तुमकां बेसांव मेळना जावं. मोगाच्या भाव भयणांनो, जेन्ना ह्या प्राचीन काळान आमी आमचें पातक वळखून घेतले देव आमकां आशिर्वाद बेसांवतलो. सगळे आमी दोळे बंद करुया आनी खंयच्या पातकान आमी आसा नियाळ करुया. पयलो मानमेंत आमकां म्हणटा एकलोच सर्वेस्पर देव तुजो देव आनी ताच्या भायर तुका देव आसूंक जायना. आयज जायते जाण भाव भयणां आपणाक बरेपण जावंक जाय म्हूण गाडयांगेर वेतात, वायट करूंक वेतात. देवा लागीं बोगसणे मागुया. जायतीं जाण भाव भयणां
आयज देवाक पयलो जागो दिवचे सुवातेर आपल्या भुरग्यांक वा आपल्या गिरेस्कायेक वा आपल्या भोवजेक वा आपल्या दादोसपणाक पोजोडपणाक पयलो जागो दिवन ताका देव केला. बोगसणे मागुया. आयतार पवित्र पाळूंक ना. आयताराक वायटूच केला. गाडयो मारल्यात, दुसऱ्याक फटयला, नागयला. सर्वेस्पराचें नांव बेमानायेन आमी घेतलां. फाल्स सोपूत घेवंक वो सर्वेस्पराच्या नांवान आमी फोट्यो गोवायो केल्यात. आवय बापायक रेस्पेत मान आमी दिवंक ना. वाडलोलीं भुरगीं कशीं वो वडिलां कशीं आमच्या आवय बापायक रेस्पेत मान दिनासतना तांकां आमी किकोन केल्यात. मोरोन दी अशें आमी म्हणलात. तांकां गाडयो मारल्यात. थोड्यांनी आवय बापायचेर हात उबारला. कितेंय शेवटून आमी मारला. बोगसणे मागुया. जिवेशी मारो नाई. गोर आमी वाडलोलीं कशीं आमच्याच कुसव्यान आमी भुरग्याक जिवेंच मारलां. सीन ऑफ एबॉर्शन. बोगसणे मागुया. कुमसारान सांगुया. चोरू नाई. गोडे आमी जायते जाणांचे चोरलां. हाचे ताचे चोरून दुसऱ्याच्या घरांत आमी रावता. रावपाक भाड्यान घेतलें घर आमी आमचें केलां. देवा लागीं बोगसणे मागात. हें घर परतून दियात. तुमचे पिडगेचेर देवाचो शिराप घेनाकात ह्या पातकाक लागून. चोरू नाई. कितें आमी चोरलां? कोणाचे बाट, कोणाची वाट, शिमेचो फातोर आलोयला. बोगसणे मागात ह्या प्राचीत काळान. प्रोद्वार करूं नाई. आपलो गोरकार आसतना दुसऱ्या दादल्याची आशा केल्या. आपली गोरकार नासतना दुसरे ओस्तोरीची आशा केल्या. तोरणाटी भुरगीं कशीं सीन ऑफ मास्टरबेशन आमी केलां. ह्या मोबायलाचेर पॉझिटिव्ह चित्रां पळयल्यांत. आमची कूड देवाचें मंदीर म्हूण आमी विसरल्या. आवर बॉडी इज अ टेम्पल ऑफ द होली स्पिरीट. जायत्या जाणांनी घडये ह्या जाग्यार चिंतलां टॅटू काडूंक आपल्या बॉडीचेर पातोक. आवर बॉडी इज अ टेम्पल ऑफ द होली स्पिरीट. जायत्या जाणांनी घडये चिंतलां 2-3 कानांतली मारूंक. आवर बॉडी इज अ टेम्पल ऑफ द होली स्पिरीट. ल्हान भुरगीं कशीं सोरो पिवंक आमी प्रयत्न केला. हो घरा कोण ना तेन्ना आमी बियर चाखून पडयलां. आमी भुरगीं ह्या कुमसारान आमी सांगुया. दुसऱ्याच्या वस्तूची आशा, दुसऱ्याच्या ओस्तोरीची आशा, ही सगळे तरेची पातकां आमी दोळ्या मुखार धरून आमचो हात आमी काळजाचेर दवरुया. प्लेस युअर हँड अपॉन युअर चेस्ट. काळजाचेर धरात सगलीं आनी स्तोत्र म्हज्या बरोबर म्हणात. स्तोत्र 50 आनी 1. काकळूच सारा देवा. सगलीं मोठ्यान. काकळूच सारा देवा मोजी काकळूत कोर. बोग कोणवळ्या देवा म्हजो गुन्यांव काडून उडय. धुवन धू म्हजे अपराधाचे खोट. पातकाच्या चिकळांतलो म्हाका नितळ कोर. म्हजो गुन्यांव खरोच हांव वळखून घेता. सदांच म्हजें पातक आसा म्हज्या मुखार. तुजेरूच, होय तुजेरूच हांव चुकलां. तुजे नदरेक जे वायट तेंच हांवें केलां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. मोगाच्या तरणाट्या भुरग्यांदो, मोगाच्या भावबड्यांदो, हांव गांवान कोलवेचो म्हजी गोंयकी तुमच्या मुखार दवरता. जेन्ना तरणाटे पिरायेर जायते मोस्ते जिवीत हांव जियेलो. जायते वायट जेन्ना हांव तुमचे भाशेन संवसार कितें तो सोदूंक सोदतालो. जायते वायट इश्ट म्हाका आसलोले. वायट आमी उलयताले, होबऱ्यो करताले. जायत तरणाट पिरायेचेर हांव दामोदर कॉलेजीचो जनरल सेक्रेटरी. तुमी जाणात मडगांवची दामोदर कॉलेज व्हडली सायन्स न्हू, व्हडली दामोदर कॉलेज. त्या कॉलेजीन हांव कॉलेजीचो लिडर जालो. टॉप GS म्हणटा हांव ताका, जनरल सेक्रेटरी. आनी ह्या वेळार जायती फेम. हांव एक बरो एक्टर, बरो कॉमेडियन. वयता तितले कडेन प्रायज जिखतालो. जायते इश्टमित्र, जायते फ्रेंड्स. आनी ह्या वेळार जेन्ना जिविताची गोडसाण सोदूंक
संवसारांतले सगळे तरेचे वायट सोऱ्यान वायटान पोजोडपणान आनी मोबायलाचेर हे भाशेन जायते वायट हांव सोदूंक लागलो तातूंत संवसाराचें दादोसपण आसा काय म्हूण. पूण जेन्ना हें सगळें सोदतना म्हज्या जिवितान निराशीपण भितर सरलें. म्हजें मन दुखलें, म्हजें काळीज दुखलें. ही संवसाराच्यान सगळ्या खुशालकायेच्यान म्हाका दादोसपण दिवंक जालें ना. तेन्ना हांव भुरगो तोरणाट पिरायेचो सुमार 22 वर्सांचो आसतना हांव म्हजो डॅडी म्हाका हॉलिडे करूंक खंय धाडिनासलो. तो डॅडीक सांगून, म्हजो डॅडी प्रिचर, तो डॅडीक सांगून हांव रेतीराक वयता म्हूण डॅडीक सांगतालो. डॅडी रोखडोच वच म्हणटालो. सो हे ट्रेनींतल्यान हांव फ्रेंडांक घेवन फकत हॉलिडे करूंक जाय म्हूण केरला रेतीराक घेतालो. आनी जेन्ना हांव एका रेतीरान गेलो म्हजें जिवीत कोडू जाल्लीं. जिवितान खुशालकाय नासलोली, कितें तरी उणें आसा दिसतालें. कित्याक संवसारांतलें सगळें हांवें चाखून पळयलें. आनी ह्या निराशेपणान भरून त्या रेतीरान गेल्ले कडेन हांवें देवाक म्हणलें, देवा तूं खरेंच आसाय जाल्यार हें म्हजें फातराचें काळीज फोडून भायर काड, मांसाचें काळीज म्हज्या भितर घाल. हांव निराशी जाला, म्हाका खुशालकाय मेळो ना. जी भाग्यवंत आगोस्तिनाची उतरां म्हज्या काळजांत गुणगुणूंक लागली. युअर हार्ट वील हॅव द रेस्ट ओनली वेन इट रेस्ट इन जीजस. तुज्या काळजाक शांती मेवतली जेन्ना तुज्या काळीज जेजूच्या काळजान सुसेग घेतली. ही उतरां पोत्तून पोत्तून मनांत येवंक लागली. युअर हार्ट वील हॅव द रेस्ट ओनली वेन इट रेस्ट इन जीजस. हांवें जेजूक सांगली, जेजू तूं खरो देव जाल्यार म्हजें काळीज बदलूंक, जिवीत बदलूंक म्हाका आदार दी. हांव रेतीरान बसलो तुमचे भाशेन आनी डिवायन रिट्रीट सेंटराचो डायरेक्टर फादर आगस्तीन वलेरान एडोरेशन चलयतालो आनी जेजूक त्या आल्ताराचेर हाडलो. आनी एडोरेशन चलतना सुमार तो वायट घालो आसा त्या भुरगो तितल्या फाटल्यान हांव बसलोलो. आनी हांवें जेजूक म्हजें काळीज उक्तें केलें आनी म्हणलें, जेजू हांव तुका सोयेक दिता म्हजें जिवीत बदलूंक. दिमी घालून हांव आसलोलो. दिमेर आसतनाच जेन्ना हांवें म्हजें काळीज उक्तें केलें म्हाका एक विजाव दिसची पडलें. आनी ह्या विजावान असलो फुरसार मारलेलो जेजू, व्हडलो जेजू एका वयर दोंगराचेर खुरसार मारलेलो हांवें पळयलो. फर्स्ट टायम इन माय लायफ रियल विजन वेर जीजस इज क्रुसिफायड ऑन द क्रॉस. जेजूक खुरसार मारला आनी ह्या दोंगराचे तेंगशेर हांव दिमी घालून आसा हे भाशेन. आनी हांव मान खाला घालून आसा आनी हांव म्हजी नदर त्या जेजूचेर मारता. जेन्ना हांवें म्हजी नदर त्या जेजूचेर मुखामळाचेर मारली म्हाका जेजूचे कोश्ट दिसले. आनी जेजूचे कोश्ट पळयतना हांवें म्हजे पातक त्या कोश्टा भितर पळयली. हांवें जेजूक पळयलो आनी हांव जेजू लागीं उलोवंक लागलो. हांवें जेजूक म्हणलें, जेजू म्हज्या पातका पासत तूं हे कोश्ट सोंसताय. म्हाका बोगोस जेजू, जेजू म्हाका बोगोस. आनी हांव रडूंक लागलो. हांव रडूंक लागलो दुख्खांचे जोरीनी. हांव रडटा मोगाच्या बाबड्यांदो ते कोश्ट पळोवन, जेजूचे कोश्ट पळोवन हांव रडूंक लागलो. आनी त्या वेळार जेजून आपलो उजवो हात सोकला देंवयलो, उजवो हात सोकला देंवयलो आनी म्हणलें, पुता जेचे पातक तुवें केलां हांव तुका बोगशिता. मोठ्यान ताळयो मारात. म्हाका न्हय पूण जेजूचे काकळुतीक मोगाच्या बाबड्यांदो त्या दिसाक तावन हांवें एक निचोव केलो. जोर तर हांव जियेतलो जाल्यार जेजू पासत जियेतलो. हांव मोत्तलो जाल्यार जेजू पासत मोत्तलो. आयज म्हज्या असल्या पातक्याक जेजू संवसारभर जेजूक परगटूंक भोंवयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. मोगाच्या बाबड्यान आमी केरी पातकी जावं. आयज ह्या प्राचीत काळांत जेजू आमकां सगल्यांक सोयेक दिता परतून येवंक. कम बॅक टू द लॉर्ड. परतून यो. कसलेंय तुजें पातक जावं, कितलेंय जोड तुजें पातक जावं, जेजूक जाय आमी परतून आपणाशी आयलोली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. दुसऱ्या इतिहासान
7व्या वेस्परान 14व्या वडीन म्हजें नांव दिल्ली म्हजी पोरजा आपणाकूच ल्हान करीत आनी म्हजें मुखामोल सोदूंक आपल्यो खोट्यो संवयो सोडून दीत तेन्ना हांव स्वर्गांतावन तुजे मागणी आयकतलो आनी तुमची पातकां बोगशितलो. मोठ्या ताळयो मारात. इफ यू बी हंबल I will hear your prayer from heaven and I will forgive all your sin. ल्हान जायात आनी कुमसाराच्या साक्रामेंतान भितर सरात आनी हे पातकी जिवीत फादराच्या हातान घालून जेजूच्या नांवान परतून फाटी वचुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मोगाच्या भाव भयणांनो किरीतपणी एक वस्तुरी एक तोरणाटी भुरगीं जाच्या आंगाचेर सगळे टाटू काडलेले ताच्या आख्याच कानाक 5 कानांतली ग्रीन कलर आतां ग्रीन कलर घालता न्हू झाडान उबी रावल्या झाडूय म्हूण कोणना केसूय म्हूण कोणना पळोवना तुमी ग्रीन तांबडो कलर चेडवांक घालतात आनी हे चेडूं हे भाशेन सारकें डिस्कोन भोंवपाचें चेडूं नाकाक नोती आनी सगळे केस आनी हे चेडूं अशें मस्तें जिवीत जियेता. आयज ह्या दादल्या बाराबर न्हिदता चेड्या बाराबर डिस्कोन वेता सोरोप येता न्हिदता फाल्यां त्या चेड्या बाराबर आनी हे भाशेन तें वायट जिवीत जियेत भोंवता. आनी असल्या वेळार ह्या चेडवाच्या जिवितान निराशेपण भितर सोदता. हे चेडूं आपलो जीव सोबूंक कोत्ता तेन्नाच एक सिस्टर ह्या चेडवाक भेटता. त्या वायट वेळार जेन्ना सिस्टर ताका मेवता ही सिस्टर ताचें जिवीत आख्खें जिवीत आयकता. ते चेडूं सांगता आपले पातकी जिवीत डिस्कोन सोरो पिवन वायट करून पोजोडपण करून ते चेडूं म्हणटा म्हाका शांती ना. तेन्ना ही सिस्टर त्या चेडवाक एका रेतीराक धाडटा ताजेच एक रेतीराक धाडटा आनी रेतीराक गेल्ले कडेन ते आपलें जिवीत सगळें नवसुरता बऱ्या जिवितान भितर सोदता आपली कानांतली काडटा केंसाचो कलर चेंज करता आपली जिवीत न्हेसपाची चाल बदलता. जे पयलीं इतली तुमी जाणात न्हू आतां टॉपां चेडवां घालता ती हांव ती टॉपां वोद सोदूंक पडटा. हांव म्हणजे म्हाकाय बायल आहा टॉप हाडपाक गेल्यार सोदूंक पडटा कितले लांब आनी टॉप एश वयर दोन चोवपा पडटा. हिंगा क्रॉप टॉप्स म्हणटात न्हू चेडवां जाणां आसतलीं क्रॉप टॉप्स हय ते भाशेन ते चेडूं क्रॉप टॉप्स बी घालताले आतां तेजे टॉपां बी लांब जालीं बरें न्हेसूंक लागले चुडीदार घालूंक लागले बरीं लांब टॉपां घालूंक लागलीं मोर्यादीक न्हेसप सुरू केलीं. चेडूं गोंयांत आयलीं सद्दां मिसाचे भेटेक येतालीं आनी ब्लेसड सॅक्रमेंटान बसतालीं जेजू मुखार उलयतालीं पवित्र पुस्तक वाचूंक लागलीं. आनी तांच्या गांवान जे भाशेन आयज रेतीर जाता ते भाशेन तीच टीम तांच्या गांवान रेतीर दिवपाक आयली. आनी जेन्ना रेतीर दिताना हें चेडूं तेच भयणीक ताचें नांव मारिया संगीता ताका मेळूंक म्हूण ते फाटल्यान गेली आनी ती भयण ताका वळखली आवय तूं कितें आसलोलें आनी आतां तुजो स्वभाव काय बरो जाला. आनी तें म्हणूंक लागलें म्हाका जेजू मेळ्ळा म्हजें जिवीत नवें जालां. पूण त्या चेडवान सांगलें आतां तें गरजेचें. त्या चेडवान म्हणली भयणी सगळें सोंपें नासलोलें. जेन्ना हांव गोंयांत आयलीं तेच मोस्ते फ्रेंड जे म्हाका डिस्कोन व्हरताले ते फोन करूंक लागले आनी म्हणूंक लागले चल यो बेगीन डिस्कोन या. ताणें तांकां सांगलें हांव आदीं आसलोलें तें शेरल न्हय आतां हांव न्यू शेरल जेजूचें तुमच्या बराबर येवंक हांव तयार ना. मोठ्यान ताळयो मारात. आय सेड नो टू सिन नो टू सैटन एंड येस टू जीजस. आसात तुमी जेजूक येस म्हणूंक. त्या चेडवा भाशेन ताणें ना म्हणलें आनी तें चेडूं म्हणटा जे खुशालकाय म्हाका पातकान मेळटाली ती थोड्या वेळाची पूण आतां जिवीत बदलल्या उपरांत म्हाका सासणाची खुशालकाय मेळटा. तें चेडूं म्हणूंक लागलें आयज हांव मेलें जाल्यार हांव भियेना हांव स्वर्गार वचपाक तयार आसा. मोठ्यान ताळयो मारात. When we die, if you repent, you'll go directly to heaven. And if you die with a sin, you will end up in hell. इफेर्नांत उजो कितल्या कडक तो तुमकां खबर आहा? खबर आहा? बरोयनार सांत भक्त म्हणटा 2000 डिग्री
सेल्सियस उदक तापता ते 100 डिग्री सेल्सियस 20 times more than water boiling on your gas. चितात भिवयना तुमकां. इट इज अ ट्रू फॅक्ट रिटन बाय द सेंट्स. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जाकरायाचें पुस्तक पयलो हावें 4:3 वोल्ड देखून तांकां अशें सांग. सोर शक्तिवंत सर्वेस्पोर अशें सांगता मोजेशी परतून येयात. मुळात सगळीं मोठ्यान म्हणा मोठ्यान मोजेशी परतून येयात उलयता सोर शक्तिवंत सर्वेस्पोर आनी हांव तुमचेशी परतून येतलो. आमी देवा चडशी येता तेन्ना कोण आमचेशी येता? देव आमचेशी येता. त्या प्राचीन काळान आमी देवा चडशी पातोक सोडून देवा चडशी परतून येता. देव आमचे चडशी येता. आतां म्हाका सांगात देव आमचे चडशी परतून येता तेन्ना आमकां कितें मेळटा? बरेपण मेळटा. आनी कितें मेळटा? शांती मेळटा. आनी कितें मेळटा? मोग मेळटा. आनी कितें मेळटा? बेसांवां मेळटा. आनी कितें मेळटा? संवस्कार मेळटा. आनी हें सगळें मेळटा जाल्यार त्या विचित्र पुता भाशेन त्या चिकलान त्या रेबान त्या मेळान त्या पातकान आमी कित्याक रावता? सोयतान आमकां दाखयता हें सारकें सासणाचें सूख म्हूण पूण तें तितल्याच वेळाचें सूख. जाक्यूस पातकान जियेतालो. जाक्यूसान दूख धरली तो झाडार चडलो आनी जेजून ही ताची दूख जेजून पयली नदर हूंय मारली जाक्यूसाचेर. ना जेजू जाक्यूसाक पळयताना जेजून ताका हूंय पळयलो फकत वयर चडला तो पळयलो हूंय पळयलो सांगात? वेर डीड जीजस सॉ जाक्यूस? वीच पार्ट ऑफ द बॉडी जीजस सॉ ऑफ जाक्यूस? कोण सांगतलो? सांगात. ब्युटिफूल. सगळीं म्हणटा दोळे. बट आय विल से ही सॉ दी रिपेंटेड हार्ट फर्स्ट. ताणें दूख पडलेलें काळीज पळयलें आनी उपरांत ताणें दोळ्यार दोर मारून म्हणलें जाक्यूस यू हॅव रिपेंटेड आय एम कमिंग टू युअर हाऊस. मोठ्यान ताळयो मारात. सारकें न्हू? काळीज दुखान बोललेलें काळीज. अदरवायज जरी तो काळजान दूख धरून नासलो त्या रुमडीच्या झाडार चडचो नासलो जेजू ताका पळयचो नासलो. 1000 लोक आसा पूण जेजू ताका पळयता म्हणटा जाक्यूस आयज हांव तुमगेर येता. जेन्ना आमी आयज दूख धरता आमी जेजूक घेवन आमी घरा वेता. आनी तेन्ना जाक्यूस झुर्र करून देंवलो. बेगीन न्हय कहो अहो स्लो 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 धरून न्हय. जाक्यूस झुर्र करून देंवलो वयरसान सकला आनी जेजूक घेवन गेलो घरा. पूण जाक्यूसान घरा गेल्या उपरांत आपलें पातोक जेजू मुखार दवरलें. हांवें जाका फोटो येयला हांवें दाखयलां हांवें चोरी केल्या हांव ताका चौपट पोतून दिता. आनी जेजून म्हणलें आयज ह्या घोराब्याक तारण आयलें. तुमकां तारण जाय शांती जाय बरेपण जाय बेसान जाय तूं जिवीत बदलता तुज्या घोराक तुज्या घोवाक तुज्या भुरग्यांक जेजू आयज तारण दिता. मोठ्यान ताळयो मारात फॉर द ग्लोरी ऑफ गॉड. मोठ्यान आवाज येना भुरगीं मोठ्यान मोठ्यान मोठ्यान. हालेलुया हालेलुया. गॉड वॉन्ट्स टू ब्लेस शिरोडा. प्रेज द लॉर्ड. एक जरी तर मनीस आपलें जिवीत बदलता आयच्या दिसाक आय टेल यू देर विल बी अ ग्रेट पार्टी इन हेवन लायक द चर्चिल पार्टी. चर्चिल पार्टी म्हणल्यार जाणां तुमी? काल चर्चिला पार्टी जाल्या आयसाला चर्चिल ब्रदर्स पावले मू. तेज्या वून व्हडली स्वर्गार पार्टी. प्रेज द लॉर्ड. कोणाक लागून? तुजें नांव कितें रे बाबा? नांव कितें? एलिस्टर. समज एलिस्टर बेस्तो म्हणटा तूं पातकी बी म्हूण तुका सांगलें म्हणशी लोकां समज मागीर. एलिस्टरान आपलें जिवीत बदललें. आयज थिंगा सगळे आन बोडवे सारके फ्लॅग्स बी घेवन एलिस्टर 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 समजल्यात? आतां एलिस्टर नांव पूण तुमचें नांव घेवन आयज स्वर्गार व्हडलो गणगण. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्या बाबडेन सोंपयतना काबार करतना एक काणी सांगून सोंपयता. जॅक आनी जेनी नांवाची 2 जाण भुरगीं आसलेलीं. कोण तीं? नांवूय पळय सांगाय मरे बाबा. नांवूय पळय सांगाय रे. जॅक आनी जेनी नांवाची 2 जाण धाकटी भुरगीं आसलेलीं. नांव सांगाय. बरी काणी आयकाय रे. ओके. जॅक आनी जेनी नांवाची 2 जाण भुरगीं आसलेलीं. सांगाय. वयस कितू सॉफ्ट गो तुमी. बरें हा म्हणलें तें बरें हा. हीं दोगांय भुरगीं शेमांगेर रावतालीं. खंय रावतालीं? शेमांगेर.
आनी शेमाय तांची जाय तो मोग कोत्ताली आनी तेच्या मोगान शेमायन तांकां एक धाकटेशें डाक हाडलोलें. कितें हाडलोलें? डाक. आयस आयस डाक म्हणल्यार जाणाय तुमी न्हू कितको आवाज कोता डाको कोराय क्वॅक क्वॅक क्वॅक. आं हिंगा हाय डाक हाय तुमी तशें हाय आयसां हें सामान हाडलोलें. आनी हें डाक सोद्दां सकाळींचें तांतयां घालतालीं ती शेमाय तांकां खावयताली. एक दीस ऑमलेट कोत्ताली, एक दीस स्क्रम्बल्ड एग कोत्ताली, एक दीस येल्लो धरून तें खावयताली. म्हणजे तांतयां खावयताली कोणाची? आयसाची. आनी शेमाय तांकां सगलें बरें कोत्ताली. पूण घरान सगलें काम भयण कोत्ताली जेनी. घरान कसलें कसलें काम करूंक पडटा गो चेडवांक सांगात? कितें कितें करूंक पडटा? सान मारपाक पडटा. मागीर आनी कितें करपाक पडटा? मोप मारपाक पडटा अशें करून सारकें. आनी कितें करपाक पडटा? आयदन घासपाक पडटा अशें करून हाती माचल येता. हय आनी कितें? रोप मोडपाक पडटा. वॉशींग मशीन ना जाल्यार ते हातरेचेर अशें करून हें चेडवांक सगल्यांक करपाक पडटा. आनी आनी जॅक कितें कोत्तालो? जॅक कितें कोत्तालो? जॅक कितें कोत्तालो? फकत खेळपाक. हां आनी वयता आसतना भयणीक चाडोवन दितालो कर ग कर ग कर ग काम कर गो काम कर गो चाडयतालो हे भाशेन. आनी एक दीस ताजो माम येयलो आनी मामान ताका एक गेम हाडली जॅकाक. कसली गेमू? डार्ट्सांची. डार्ट्स म्हणल्यार जाणाय तुमी? डार्ट्स अशें करून तो एरो आसता तो अशें करून मारपाचो. तूं जाणाय न्हू डार्ट्स गेम? अशें करून मारपाचो तो एरो आसता तो हाडलो आनी जॅक आतां ती घेवन खेळपाक वयतालो. शेमायचें डाक थिंगा आहलोलें आयस. तेणें तो गेलो आनी तें म्हणलें तें आपणा तीर कांय ना बेस्तो उडयतलो तें खंय लागतलें डाकाक लागपाना. तेणें काडलो आनी तशें करून उडयलो बेस्तो. हांवूय उडयलो हारा शेमायचे त्या डाका वचोन. कितें जालें आतां? डाक मेलें. हांवूय जॅक सारको भिलो. कितें चिंतिल्यात जॅका न्हू? सकाळींची ती आमलेट सकाळीं स्क्रम्बल्ड एग आतां बंद. आनी शेमाय म्हाका दवरपाना. सानी होट्यान म्हाका हाजे मार आहा. बेगीन बेगीन चोयलें वर गेलें फोंड काडलो. हां आनी त्या आयसाक पुल्लें माती बेगीन बेगीन केली. तितल्यान घरा वयर चोयल्यार कोण? जेनी एक जॉनलाचेर रावन चोयता राव. जेनी कोणा सांगता आतां? कोणा सांगतलें? शेमायक मागीर आहा तुका सानी होट्या मार. हांव हेण म्हणलें आयडियर बेगीन बेगीन धांवून गेलो. जेनी प्लीज सांगनाका सांगनाका तुका जाय तें हांव कोत्तां. ते म्हणटा तूं जाय तें कोत्ता? बेस्ट मरे ही ऑपॉर्च्युनिटी सोडूं जाता. आयज सण सगलें घरा काम तूं कर आनी हांव खेळपा भोंवता आनी मामा बराबर घरा वचपा हांव वयतां. बरें जेनी पूण शेमायक सांगनाका. आतां कोण जालो? जॅक जेनीचो गुलाम जालो. कितें जालो? जॅक जेनीचो गुलाम जालो. सकाळीं उठोन बाडो सान मारता मागीर कोण मोप मारता रोप धुयता. ताका कांठाळ येयलो आनी जेनी ताका चाडयता कुय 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 सगलो आवाजू कुय कुयांचो. आतां ताका इतली बेजार येयली. एक दीस जालो 2 दीस जालो 3 दीस जाले. जॅक चिंता हांव ताचो गुलाम जाला हांव ताचो गुलाम जाला. आनी जॅक एक दीस चिंता ओदी बरें हांव तेजो गुलाम रावलो परोस. कितें करपाचें आयडियर तुमकां सांग तुमी कितें कोत्ता आहलें? वोसोन कोणा सांगपाचें? शेमायक सांगपाचें. तो शेमायचे बरें गेलो. शेमाय म्हाका तूं कितें सांगो जाय. शेमाय म्हणलें कितें बाबा? शेमाय तूं जाणा तुगे एकलेंच मोगाचें मालगोडें आयस हांवें मारलां. शेमायन म्हणलें तुजे भायर आनी कोण मारतो बाबा? म्हणलें हांव जाणा आसलोलें तुवें मारलो म्हूण. जेन्ना तुवें मारलोलें तेन्ना वयर रावन हांवें चोयलोलें पूण हांव रावतालीं तूं म्हाका केन्ना सांगोंक येतो काय म्हूण. सांगोंक ना म्हूण तूं जेनीचो कोण जालो? गुलाम जालो. आतां तुमी जाणात जॅक कोण तो जाणा तुमी? हांव आनी तूं जॅक. जेनी सैतान. जेन्ना आमी पातक करता वायट करता आमी सैतानाची कोण जाता? गुलाम जाता. सैतान आमकां म्हणटलो हें पातक केलां आतां हें पातक कर आतां हें पातक कर आनी हें पातक कर. जोआचो 8वो बेसवर पातक करता तो पातकाचो गुलाम. गुलाम. द वन हू sin is a slave of sin. आयकात आतां आमी जॅक जेनीचो गुलाम जालो तर सुटका जावं कितें करूंक जाय आसलें तेणें? वचोन शेमायक सांगूंक जाय आहलें आमी जेन्ना पातकान पडटा पूण आमी उठ्ठा. शेमाय म्हणल्यार देव. पाद्री फुड्यान वयता आनी कुमसार जाता. पातकांतली सगलीं पातकां सांगता तेन्ना आमची सुटका जाता. मोठ्यान क्लॅप मारा देवाक.
Confession is deliverance from all the bondage of sin. वेळ जालो टाटा वयता सगळे दोळे बंद कराय. आयज जेन्ना आमी हें उतर देवाचें आयकलां एकूच आमकां संदेश आमी सगळ्यांनी जाणाव पातोक आमी सोडटले देवा सोडशी आमी परतून येतले ही शांती आमी आमकां मागोन घेतले देवाची भुरगीं जातले मन बदलपणांतल्यान देवाची भुरगीं जाता देवाचो मोग स्वर्ग आमचें दायज जाता. ह्या वेळार आमी दोळे बंद करुया आनी जेजू ह्या आल्ताराचेर येतलो ह्या जेजूक घेवन आमी आमचें जिवीत ह्या जेजूक उक्तें करुया.